like, subscribe, and get notified. A large number of villagers on Thursday marched to the site of the Goa Tourism Development Corporation's (GTDC) proposed Unity Mall project, strongly opposing construction near the ecologically fragile Chimbale Lake. Residents alleged that the Chimbale Panchayat illegally granted a construction license to GTDC, in direct violation of High Court directions. Protesters claimed that construction activity continues despite existing court stay. हे वेटलँड आसा कळ्ळें न्हू आनी ह्या तळ्याच्या हेचेर आमचे सगळ्या चिमलकारांचे हांगासर सबस्टेन्शियल पॉप्युलेशन ते मायग्रंट जर सोडले जर जायत इंदिरानगरचे बाकी सगळे हांगासर आसा ते मायग्रंट हें आसा आमचे ट्रायबल पॉप्युलेशन आसा आनी आमचें सगळें लायफ जें आसा हांगासर वो हें तळें म्हण ह्या तळ्याचें उदक जें आसा तेका आमी शेतांक ते सगळे वापरता वांयगणांक आनी एका सगळ्याक भाजी पालो करपाक आनी कितें हे दोंगर पयलीं सुद्दां आसले आतां तुमकां जे सगळो डेवलपमेंट दिसता हे दोंगर सुद्दां आमच्या ट्रायबलां कडेन आसले ते गेले सगळे तेन्ना अशा हेजेर म्हटलें तर म्हटलें तुमी हांगासर हो प्रोजेक्ट ना हाडलेलो बरो आमचो विरोध आसा म्हटलें आनी आमी ऑलरेडी म्हटलें हितून आमच्या ग्रामसभेन म्हटलें कितें घेतलें रिजोल्युशन घेतलेलें आसा सगळ्या लोकांनी एकमतान घेतलेलें आसा की आमकां हांगासर हो युनिटी मॉल नाका म्हणून अशे जॉब क्रिएट जातले जवळ जवळ 300 सुमार जॉब हें जातले हे पळय म्हटलें हें तुमचें जॉबाचें आसा न्हू हे आमी बारीक लोक आमी कळ्ळें न्हू थंय तुमी तांकां कसलें काम दितलें तें आमकां खबर आसा म्हटलें कळ्ळें तेजे पेक्षा म्हटलें तेंच्यांनी आपले कश्ट करून हांगासर खाल्लेले बरें सो अशें करून जालें कशें त्या वेळार आमी तेका हें केलें तरी सुद्दां हो जो प्रोजेक्ट जो आसा हांगासर येता तो हे GTDC गोवा टुरिजम डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन आसा न्हू तेंच्यांनी दे हॅव अंडरटेकन इट ओके आनी हो जो प्रोजेक्ट जो आसा तो कितें वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रॉडक्ट कितें अशें PM मोदीच्या नांवान करता असो तेंचो हें आसा कळ्ळें न्ही ते क्लेम करता ते तशें करता आतां कितें आसा PM मोदी म्हटल्या बरोबर सगळ्यांनी हय कितेंय जावं PM मोदी खातीर न्ही तें कळ्ळें न्ही आमचें कितकें पाड पडूं हांकां दिसता की आमी ताका मान्यता दिवची म्हणून कळ्ळें न्ही आमी तें एक्सेप्ट करचें म्हणून कळ्ळें न्ही म्हणजे तुमी म्हाजो प्रश्न असो आसा की कोणी PM मोदीन येवन दाखयलें हांगासर बोट ह्या वेटलँडानूच हें युनिटी मॉल हाडपाचें म्हणून आनीक दुसरे कडेन खंय जागे नासले हांगा आसा मरे जेन्ना IT पार्क करपाचें आसलें दोनापावल करपाचें आसलें तें थंय कित्याक वचना तुमी आनी हांगा टुरिजमाचें कितें आसा सो सांगपाचें म्हटल्यार त्या वेळार गेल्या नोव्हेंबर म्हयन्यांत हेंच्यांनी हांगासर परमिशन न घेता झाडां कापपाक सुरवात केली त्या बरोबर जेन्ना आमी विचारपाक आयले ना हो गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट म्हणजे गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट जाल्यार तुमी कितेंय करूंक शकता अरे बाबा म्हणलें हें वेटलँड तुमी सॉयल टेस्टींग केलां काय विचारलें आतां तूं जो उबो आसा पळय गे न्हू ह्या जाग्याचेर गेल्या वर्सा नोव्हेंबर म्हयन्यान 6 मिटराचेर उदक मेळ्ळें 6 मिटर जस्ट 6 मिटर आतां मातसो फुडें जर वचत जाल्यार तूं कितके मिटराचें उदक मेळटलें तें पळय तूं बिकॉज इट इज अ वेटलँड न्हू हांगा एक्युफायर जे आसा हांगासर इतकें स्ट्रॉंग आसा हें तांकां सांगलें सो ना कांय आयकून घेवंक ना आतां मागीर जालें अशें आमी तेज्या नंतर आनीक 2 रिजोल्युशनां घेतलीं पंचायतीची सगळ्या लोकांनी की आमकां हांगा युनिटी मॉल नाका म्हणचें नाका इतक्यान हेंच्यांनी हें जें काम आसा बॅरिकेड्सचें विदावट परमिशन कसलेंच परमिशन न घेता हें बॅरिकेड्स घालपाक सुरवात केली आमी पंचायतीक कंप्लेन दिली बाबा की अशें अशें आसा तांकां लायसन नासतना ते कितें करता सांग पळय की हांगासर कन्स्ट्रक्शन काम सुरू केल्लें आसा तेंच्यांनी विदावट ऑब्टेनिंग लायसन सो त्या बरोबर पंचायतीन तांकां शोकोस नोटीस काडली शोकोस नोटीसेक तेंच्यांनी कांयच आन्सर दिल्लें ना आनी त्याच बरोबर इतकेंय सांगता की पंचायतीन हांगासर बाबा येवन हांगासर कसलें काम करता काय कितें इन्स्पेक्शन बाबा केलें आनी तेंच्यांनी कितें रिपोर्ट तयार केलो अशेंय जावंक ना परतून आनीक एक आमची हें जाली ग्रामसभा जाली म्हणजे टोटल 3 ग्रामसभा जाल्यो ग्रामसभांनी परतून आमी स्ट्रॉंगली डिसिजन घेतलें की आमकां युनिटी मॉल हांगासर नाका म्हणचें नाका इतक्यान कांय दिसांनी हेजेर कांयच एक्शन न घेता पंचायतीन तेंचे कडेन GTDC कडसून कन्स्ट्रक्शन लायसना खातीर एप्लिकेशन आयलें एप्लिकेशन आयल्या नंतर ह्या एप्लिकेशनान जवळ जवळ 7 सुमार
डेफिशियन्सी आसल्यो. म्हणजे जे कितें कंस्ट्रक्शन लायसनाक जे कितें डॉक्युमेंट लागता पळय काय म्हाका, हे जे हांगासर बरयल्लें आसा कितें कितें आसा तें कळ्ळें न्ही, ते जे लागता ते डॉक्युमेंट तितून लायिल्ले नासले तेंचे एप्लिकेशन. आनी त्याच बरोबर जालें अशें की आमची जी रिजोल्युशनां आसा हेची ग्रामसभेची, ही सगळी मेजर धरली जर जायत हेंच्यांनी पंचायतीन ठरयलें की तांकां कंस्ट्रक्शन लायसन दिवप ना म्हणून. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition. This Christmas season, may your home be filled with warmth, comfort, and the quiet happiness that comes from being together. As winter settles in and the nights grow longer, may there be moments of laughter, familiar traditions, and simple joy that make the season feel timeless. May this time of the year invite reflection as well as celebration, a chance to appreciate what has been and to look ahead with hope for what is yet to come. Whether you're gathered around a table, sharing stories, or enjoying a peaceful moment by yourself, may you feel surrounded by goodwill and kindness. Above all, may the spirit of Christmas remind us that joy is meant to be shared, love grows through generosity, and the magic of the season belongs to everyone, wherever you may be, no matter your age or from where you come. Wishing you a Merry Christmas and season filled with warmth, wonder, and heartfelt cheer, and also wishing you a happy new year 2026.